वर्सां जाली बाबा हांव घरांतल्यान म्हाका भायर काडलेलें आनी हांव भायर कोणाच्या घरान रावतालें आनी दीस काडले। सेगीत 10 वर्सां प्रयत्न करून एका 80 वर्साच्या जाणट्या बायलेन आपले घर परत मेळयले। पुताचे मरण जाल्या उपरांत सुनेन आनी नातवांत मेळून इंदिरा हळदणकर हांकां तांच्या घोवाच्या घरांतल्यान भायर घाल्ले। तांकां माराणूय तांणी केल्ली। तांचे घर आनी घर टॅक्स तांच्या नकळत तिच्या सुनेन आपल्या नावार करून घेतिल्ले। शेजारच्या घरांत रावन तिणें दीस काडल्या। उपरांत तिच्या जावयान तिका पळयले, मात आपल्याक आपलें घर परत मेळूंक जाय असो निश्चय करून शेवटाक 10 वर्सां उपरांत तांकां तांचें घर परत मेळ्ळें। तांच्या ह्या लढ्यान, तांच्या संघर्शान तांकां समाज कार्यकर्ते जयप्रकाश आमोणकर, शेजारी एंथनी फर्नांडीस तशेंच ज्येष्ठ नागरिक मंचाचे अध्यक्ष अनिल चोडणकर हांणी बरीच मदत केल्या। तांच्या ह्या मदती खातीरूच आपल्याक आपलें घर परत मेळ्ळें अशें म्हणत इंदिरा हांणी तांचे उपकार मानल्या। 10 वर्सां जाली बाबा हांव घरांतल्यान म्हाका भायर काडलेलें आनी हांव भायर कोणाच्या घरान रावतालें आनी दीस काडलेलें। घरान म्हाका घेयनासली। ह्या दारान गेले त्या दारान बंद करी, दुसऱ्या दारान गेले दुसऱ्या दारान बंद करी, घरान घेयनासलेली। आपले ते तितले तेणी सारकें केलें, म्हाजें मोडून घालूचें केलें आनी म्हाका भायर वच म्हणून लागली जावया कडेन। हांव जावया कडेन म्हटल्यार वचना म्हाज्या घोवाच्या घरान रावतलें। तर म्हाका म्हणटा तुका घर खंयचें आहा? हांवें म्हणलें खंयचें घर आहा? म्हज्या घोवाचें घर आहा न्हू, तें म्हाका जाय म्हणून हांव झगडटालें तेजे कडेन। तें आयज फाल्यां करून हांव म्हाजे टॅक्स भरून गेलें जाल्यार टॅक्स तेणीन आपल्याच्या नांवार केले। मुन्सिपाल्टीन गेले जाल्यार नालाले किराणा चंद्र नाम नालाले उज्ज्वला हळदणकर। हांवें म्हटलें कशें जालें तें म्हाका जाय, कोणें दिलें ताका करून तें म्हाका नाजाल्यार तूं एडवोकेटाक चल। हांवें म्हटलें म्हाजे कडेन जायना, म्हाका गव्हर्मेंट दी जाय, हांव येता, म्हाजे कडेन पयशांनी जायना, 2000 दिवन हांवें एडवोकेट करूंक म्हाका जायना म्हटलें, म्हाका गव्हर्मेंट हांव येता। तर तो तेचो कोण एडवोकेट आसलो तो सांगलो कितें तूं नाजाल्यार तुजे कडेन राव, तुका जेवंक दितली, खावंक दितली, रावंक दितली। हांवें म्हटलें म्हाका नाका, म्हाजें घर म्हाका जाय। तर तुका घर मेळटलें म्हटलें आनी म्हाका घर दिता दिता केलें आनी म्हाका घरूय दिना जाल्यार कांय दिना जाल्यार मारून म्हाका 3 फावटी भायर घातले। भायर घातले तर जावयाचें दुकान आसलें चेडवाचें म्हाज्या, ते चेडवाच्या दुकानान जावयान सामान काडलें आपल्याचें, भायर उडयलें काडून आनी म्हाका म्हणलो ह्या घरान तूं राव म्हणून म्हाका जावयान म्हाका रावोंक दिलें आनी दुकानांतलें सामान काडून भायर उडयलें। चेडूं म्हाजें गेलें, चेडोय म्हाजो गेलो। चेडो वचना फुडें म्हाका त्रास केले खूब तेणें। आपूण तें कितें आपल्याचें कितें केलें आनी तें लग्न जावन गेलें म्हटल्यार तेका घर कशें मेळटलें? म्हाजें घर म्हाका मेळोंक जाय म्हणून हांव झगडटालें, रात दीस झगडटालें। म्हाका कोणें हेल्प केलो बाबड्यांनी, हे मास्तरान केलो म्हाका हेल्प, हे आमोणकरान केलो म्हाका, ते एंटनीन केलो म्हाका आनी हो रस्तो दाखयलो म्हाका। 10 वर्सां जालीं म्हाका म्हाजी केस मेळना जाली म्हाका। कशी मेळटली काय म्हणून हांव रात दीस रडूंक लागलें। हांव म्हणलें चिता अरण्यान पडलें तशें हांव अरण्यान पडलेलें हांव, म्हाका जाग्यार हाडटलो कोण? एक देव असो जाल्यार म्हाका जाग्यार हाडटलो म्हटलें। हे म्हाका 3 जाण मेळ्ळे आनी म्हाका हे जागो दाखयलो म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा। आनी तुमी अशेंच कोणाचे तुमी मेळ्ळे म्हाका पत्रकार, तुमचे सगळे ते देव बरें करूं म्हणून मागता हांव तुमचे कडेन। अशीच कोणाची जाणटी येयली ना तेंचे अशेंच सॉल्व करा तुमी, देव बरें करूं तुमकां। आम्ही ही इशू 3 फेब्रुवारी 2024 एक इशू घेतलेलो इंदिरा हळदणकर रिगार्डिंग हाऊस टॅक्स। हाऊस टॅक्स कशें आसलें, तिचे सुनेन ते एका न कळटा आपल्या नांवार ते ट्रान्सफर केल्लेले। सो त्या संदर्भात त्यांचे हियरिंग चलताले, ते हियरिंग चलताले। सो म्युनिसिपालिटीन तेजे आमकां ऑर्डर येयलेली आसा आनी निकाल लागलेलो आसा आनी ताका फायनली न्याय मेळिल्लो आसा। सो ह्या संदर्भात आमी सगळ्यांचे आभार व्यक्त करपाक आनी धन्यवाद करपाक आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयलेली आसा। फर्स्ट म्हणजे सगळे मिडियाकारांक, ओके, पत्रकारांक, जशें सोशल मिडिया जावं प्रिंट मिडिया जावं मागीर न्यूज चॅनल्स हांकां सगळ्यांक मनापूर्वक धन्यवाद करता आनी तांचो आभार मानता। तशेंच सेकंडली आमचे बायणाकार, युनायटेड बायणाकार, जे एक उलोवचेर एक मोठे संख्येन लोक पावन तिका काय स्वार्थ नासतना तिका सपोर्ट दिलो, आदार दिलो, तेंचेय धन्यवाद करता। थर्डली आमचो सीओ सर आतांचो जो आसा तेणेन ती केस पयली दोनी बाजू आयकली, दोनी बाजून आयकून ते डॉक्युमेंट्स प्रॉपर व्हेरीफाय करून कायदेशीर कितें बसता तो ताका ऑर्डर पास केली आनी हांव सीओ सराचे मनपूर्वक धन्यवाद करता। आनी फायनली आमचो मास्तर आसा तेणेन खूब हें केलें, सो ताका धन्यवाद करता, एंटोनीकूय धन्यवाद करता। आनी फायनली मेन सांगचें म्हणजे वालोर म्हणजे ते आईक आमच्या
तिणेन ती 70 वर्सां आसतना तेणें केस स्टार्ट केल्ली झगडपाक. आतां तिका 80 वर्सां, म्हणजे ताका आपलें स्वताचें घर हें न्याय मेळपाक 10 वर्सां गेली. तेणें खूब त्रास केले, खुबशे ऑफिसांनी गेली, ती खुबशी दारां बंद जाली, पूण तेणें हार मानूं ना. ती रावली, ठामपणे रावली. आपल्याक न्याय मेळटलो आनी ताका न्यायपालिकेचेर पूर्ण विश्वास आसलो की आपल्याक न्याय मेळटलो म्हणून. आनी हे ताणें सिद्ध केलें. आनी ही सिद्ध न्हू, आनी हे ताणें एक लोकांक एक्झाम्पल सेट केलें आनी दुसऱ्या जाणट्यांक की एज डज नॉट मॅटर. आनी आमच्या खातीर सगळ्या खातीर शी हॅज बिकम अ सुपर वुमन. हांव सगळ्यांचे धन्यवाद करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. फ्लॅशबॅक ती स्टोरी कशी आसलेली, तिच्या सुनेन आनी तिच्या नातवान तिका घरांसून भायर काडून ताका घरांसून भायर काडून एक धाकट्या रुमान दवरलेलें आनी तिका ती पळयनासली आनी ताका टॉर्चर केलेलें, ताका मारलें, ताका 3 फावटी मारलें. सगळ्या लोकांनी पळयलेलें आसा, लास्ट टायम जशें सांगलें अशें. ओके, ताका तें घर तेजें रिपेर करून ताका तशीच सोडलेली. ते पावस पडून बीन सगळे ताका त्रास जाताले. ती ऑलमोस्ट तुम्ही लास्ट टायम उलयला सेम उलयता, ती मरणाच्या दारार पावलेली. जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी ताका ताडपत्री बीन घालून दिल्ली लास्ट टायम. सो ताका ब्रुटली शी वॉज बीन टॉर्चर ब्रुटली. अँड फायनली ती जेन्ना झगडपाक ते 10 वर्सां, आय एम सरप्रायज, आपलें स्वताचें घर प्रूव करपाक तिका 10 वर्सां लागली. दॅट इज खरेंच म्हाका वायट दिसता. आनी हांवें फुडें आमच्या सीओ सराक सांगूंक सोदता, नेक्स्ट टायम कोणी जर हाऊस ट्रान्सफराक येता जाल्यार ते डॉक्युमेंट्स प्रॉपर व्हेरीफाय करचे. अशी जावंक जायना की आपलें स्वताचें घर प्रूव करपाक 10 वर्सां वचूंक जाय. हांव एक रिक्वेस्ट करता सीओ सराक, आतांच्या सीओ सराक, आनी सगळ्यांचे एक देव बरें म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. रिगार्डिंग तुम्ही आता हेल्पिंग हँड जो तुम्ही दिल्या 10 वर्सां जालेली, 10 वर्सांच्या भितर तुम्ही हेल्पिंग हँड जो घेतला त्या प्रोसेसाक कितलो टायम लागलो? म्हाजे कडेन जेन्ना पावलेली 3 वर्सां, 2 वर्सां एक 2 ते 3 वर्सां भितर म्हाका जेन्ना कळ्ळें तेन्नासून हांवें तो तिजी मॅटर हांवें इशू हायलायट करपाक लागलो. तुम्ही कंटिन्युअसली कंटिन्युअस फॉलोअप करतालो. हांव करतालो, मास्तर करतालो आनी एंटोनी करतालो. आमी कंटिन्युअस फॉलोअप खंयच्या बाबतींत एका त्रास जालो पुलिसांक फोन मारतालो, पुलिसांक आपयतालो. मास्तर आमचो कंटिन्युअस म्युनिसिपालिटीन सीओ कडेन फॉलोअप करतालो. हांव वचून सीओ कडेन मेळून कंटिन्युअस केस खंय पावला, कितें जालां सगळें आमी प्रॉपर फॉलोअप करून ताका तो न्याय मेळटा. कित्याक आमकां खबर आसलेलें, कित्याक आमी धाकटेपणासून व्हडले थंय जाला आनी आमकां खबर आसलेलें घर तिच्या घोवाच्या नांवार आसलेलें आनी तिच्या घोवाच्या नांवार. आनी आतां सीओन ऑर्डर काडला की जे हाऊस टॅक्स जे तिणेन ट्रान्सफर केलेले इट शूड बी रिवर्टेड बॅक ऑन हर हजबंड्स नेम. ओके, ही ऑर्डर काढलेली आसा आनी खंयच्या पेजार काढलेली आसा की जे तिच्या सुनेन जे एफिडेविट दिल्लेले पळय ते फॉल्स आसा म्हणून, रॉंग दिला म्हणून 14 पानांचे एफिडेविट दिला म्हणून. सेकंडली जी एनओसी हेची घेवंक जाय आसली ती घेवन नासली. सो हे 2 बेजार सीओन ती ऑर्डर काडला टू रिवर्ट इट बॅक ऑन हर हजबंड्स नेम, दॅट इज चंद्रू बाबलो हळदणकर. पयलीं एका त्रास जाता ते जी आमची कंप्लेंट आमची एंटोनी फेर्नांडीस हो तिजो शेजारी, तिका तेजी दुख्ख पळोवंक जायना जालें आनी तो पयलीं आमचे मडगांवां जे आमचे फेडरेशनाचें ऑफिस आसा थंय गेलो आनी थंय ताणें सांगलें, आमच्या प्रेजिडेंटाक सांगलें. पूण प्रेजिडेंटान मागीर ती म्हजे कडेन तांकां वता म्हूण सांगलें. हांव वास्को ज्येश्ठ नागरीक मंच आमचें एसोसिएशन आसा तेजो हांव प्रेजिडेंट आसा म्हूण तेणी वास्कोची केस आशिल्ल्यान तेवून तेणी म्हजे कडेन ताका धाडलें. आनी तेन्नाच्यान हांवें ही केस तिजी म्हाकाय पटलें, तिजें घर तिजे नांवार नाशिल्लें आनी जे उत्पन्न तिका कांयच मेळनाशिल्लें. ते 1-2 हजार विडो पेन्शनाचेर जगताली. तेजी दुकानां आशिल्ली, घर सुनेन तें घर भाड्याक दिल्लें, तेजे सगळे पयशे ती खाताली. म्हणजे सगळ्यांक पयलीं एका आदार म्हणटा तो कसलोच नाशिल्लो. म्हणजे सुरवातेक हांवें सगळ्यांक पयलीं तिजे पळयलें की एका उत्पन्न आसा, पूण एका उत्पन्न तें कांय मेळना. म्हणटच हांवें पयलीं सगळ्यांक पयलीं अंडर जो गव्हर्मेंटान जो नवो एक कायदो काडला, मेंटेनन्स अँड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन अँड पेरंट्स 2007 हो कायदो काडला. तेज्या अंडर तिका मेंटेनन्स मेळून दिवपाचें पयलें काम हांवें केलें. आनी जवळ जवळ 3-4 वर्सां हांवें ती हेजे कडेन डेप्युटी कलेक्टरा कडेन ही केस तिजी फायल केली. आनी शेवटाक डेप्युटी कलेक्टराकूय ते सगळें दाखयलें भाड्याचें बी सगळें. आनी शेवटाक डेप्युटी कलेक्टरान तें हें केलें की सुनेन जे भाडें ती घेताली ती सगळें तिका म्हयन्याक 10,000 रुपया दिवचे म्हणून तिका ऑर्डर काडली. आनी ती आज पर्यंत आतां ती 10,000 तिका दिता. कित्याक तिजी 2 दुकानां आसात, त्या भायर घर भाडें तिका मेळटा, तें सगळें म्हणून तिका आतां मेळटा. तेज्या मदीं म्हाका अशें कळ्ळें की ही केस चलयतना सुद्दां अशें कळ्ळें, तिणें सांगलें की घर तिणें आपल्या नांवार केलां. सगळ्यांक पयलीं ती जेन्ना वर्सा भाशेन भाडें भरूंक वताली तेन्ना तिका कळ्ळें की ती घर तिच्या नांवार ना, तें सुज्वलान आपल्या नांवाचेर करून घेतलां. म्हणटकच हिणें कंप्लेंट केल्ली म्युनिसिपालिटी कडेन. पूण जवळ जवळ 2014 ते 2021 पर्यंत
तिका म्युन्सिपालिटीन कसलीच दाद दिली ना, फक्त हेल्पाटे घालपाक लायल्यो. आज केस दवरप, एडजन करप, आज केस दवरप, एडजन करून अशें करून करून जवळ 6 वर्सांचे काडले. म्हणजे म्हाकाय हें कळटकच हांवें तिका हेल्प करपाक, ती जाणटी, तिका आनी कोणाचोच हें नाशिल्लो, म्हणून हांवें सगळे पयलीं म्युन्सिपालिटी कडल्यान सगळे डॉक्युमेंट्स मागयले. अंडर RTI हांवें डॉक्युमेंट्स मागयले. तिणें घर आपल्या नांवार कशें ट्रान्सफर केलें तेज्या बद्दल सगळे हांवें डॉक्युमेंट मागयले. आनी त्या डॉक्युमेंटान म्हाका अशें दिसून आयलें की तिणें फाल्स एफिडेवीट दिल्लें आसा. फाल्स एफिडेवीट म्हणजे तिणें केलें घोवाचें नांव आपल्या घोवाच्या नांवाचेर आशिल्लें, सुनेन घोवाच्या नांवार आशिल्लें म्हणून हें केलें, पूण ते घोवाच्या नांवार केन्ना ट्रान्सफर जाल्ल्याचेर केन्नाच डॉक्युमेंट दिवना. आनी हांव त्याच पॉयंटाचेर सामको झगडत रावलो. आनी म्युन्सिपालिटीन जवळ जवळ 2014 ते 2000 म्हणजे 20 तारीख म्हणजे कोरोना आयलो तेन्ना मातशें बंद आशिल्लें. तेज्या उपरांत आमी सामके सतत ते फाटीक लागपाक लागले. 2-3 चीफ ऑफिसर येवन गेले, तेणी कांयच हें केलें ना. म्हळ्यार आमी केन्ना तिजे आशा सोडूं नाशिल्ले. आमी म्हणटाले तिका न्याय मेळटलोच, कित्याक तिजी बाजू सामकी भक्कम आशिल्ली आनी ते हितून मेळटलें म्हणून आमी आशिल्ले. शिवोन पयलींचे शिवो जे आशिल्ले तेणी ते कांयच केलें ना, ते फक्त येवन डेटी एडजन करता. आमी सुद्दां हातान घेतल्या बरोबर सुद्दां कितकेदा तरी हेणी एडजन केली. त्यांचो जो एडवोकेट आशिल्लो तो एक झगडटालो की एकदां हेणें एग्रीमेंट दिला म्हणपाक लागले की हेणें एग्रीमेंट दिल्ले की आपल्याक जर सगळे आपली जर अटी मान्य करता जाल्यार आपूण ते रावपाक तयार आसा, पूण ते बाकीचे तशें कांयच करूं नाशिल्ले. म्हणजे त्या हेजेर एडवोकेट त्यांचो आशिल्लो तो झडटालो की ही केस फायनल जाल्ली आसा, घर तेजे नांवार जाल्ल्या ट्रान्सफर जाल्लें आसा आनी ही फुडें चलूंक जावची न्ही. पूण हांव सामको झगडत रावलो की हेजेर खंयच केस क्लोज जाल्ली अशी म्हणून ना, फक्त तेका लागून हांव ते हेजेर झगडपाक लागलो आनी ती शेवटाक आमकां ह्या 8 दिसांक आमकां न्याय मेळ्ळो. म्हण ती आतां तिका एक इच्छा आशिल्ली, ती झगडटाली. आतां सुनेच्या नांवार घर असलें आपल्या नांवार असलें हितून कांय फरक पडना, पूण तिका दिसतालें की आपलो जो जीव आसा तो आपल्या घरांतूच वचचो, आमकां दुसऱ्याच्या दारान आपल्या तो जीव वचचो न्ही अशी तिची मनाची इच्छा आशिल्ली. म्हणून आमी चड झगडले. तिका तिजें घर तिच्या मानार मेळून दिवपाक लागून आमी झगडले. जो आमकां सपोर्ट दिल्लो ते आईचे जे प्रॉब्लम आसले ते आमी फुडें व्हरपाक. सो तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी आईचें म्हणजे अशें जाल्लें सिट्युएशन की ती इतली सफर जाताली म्हणजे ताका कोणाक सांगपाक जायनासलें, इतली ती सफर सोंसताली. सो म्हाका बी तें मातशें वायट दिसतालें तेजें पळोवन. सो हांवें म्हाका व्हड कशें घडटा ते भशेन हांवें ताका हेल्प करपाक ट्राय केली. सो एक देवान कशें मांडलेलें ते भशेन न्हू तेचे ते सॉल्व प्रॉब्लम जायत गेले. जे मनशाक हांव मेवलो ते मनीस म्हाका पॉझिटीव मेवले आनी सगळे फुडें सरले आपणाचो म्हणजे अशें आदार करपाक ताका सपोर्ट. मेन म्हणल्यार आमचो सर मास्तर ताणें पेपर वर्क करून ताका जे सपोर्ट केलो. मागीर आमचो JP जयप्रकाश आमोणकर हेजो बी आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. तशें बाकीचे जे शेजारी आसले ते बी येयले ताका हेल्प करपाक, तेजे वेल विशस. म्हणजे तांकां बी दिसलें म्हणजे तेचेर कितें ते अन्याय जाला. म्हणजे अशें की आमकांच वायट अशें दिसलां न्हू, बाकीच्या लोकांक बी अशें दिसून येयलें की तेच्या आदाराक आमी वयचे अशें. आनी आमी 3 फेब्रुवारी 2024 अशेंच मिडियाचे एक अशें व्हिडियो करून आमी तेचे लायव्ह म्हणजे लोकां फुडें पावोवपाक लागून आमी एक ट्राय केली, तजवीज केली. आनी तितून आमचो जयप्रकाश आमोणकराचो म्हणजे एक हें आहा म्हणजे तेजो संबंद आहा तितून भितर. सो इनिशिएटीव घेतला. सो तो एक आमकां सपोर्ट जालो की इतलीं वर्सां हे आईचे प्रॉब्लम सॉल्व जायनासले, ते कित्याक जावंक ना, तेजे करेक्टीव आनी प्रिवेंटीव एक्शन तेंच्यांनी कोणें कन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवची. कित्याक इतली डिले जाली ती, कित्याक अशें जावचें न्हू. जी आई कित्याक सोडलेली ते कडेन फायनान्शियली वीक आहली ती गरीब मनशा कडेन कांयच आसना, पूण एकूच भावार्थ आसता देवाचेर आसता. अगर तुका देव बरो आसा जाल्यार कोणूय पावता, हे अशें आमचो भावार्थ म्हणटा आमी मनीसपणाचे हितून. सो तशें कितें तेचे लायफान अशें एक मांडावळ जाली
आनी ती सारकी तशीच गेली. आनी आतां एक निमाण आमकां चीफ ऑफिसर मेळलो, ज्या ऑफिसरान दिसलें की ती खरेंच एक आपणाची आवय कशी सजमून तेणें दिसलें म्हणजे तेच्यान अन्याय जाल्लो आसा. आनी ते प्रमाणे आमी तेन्ना 3 फेब्रुवारी हें केल्लें 2024 मिडियाचेर. तेन्ना एक बॅनर लायलोलो, जस्टीस फॉर इंदिरा चंद्रू हळर्णकर म्हणून. सो आमकां आयज खोशी भोगता म्हणजे एक चीफ ऑफिसर दिपेश रोयलकर जो आमचो म्युनिसिपालिटीचो ऑफिसर आसा, हांव ताका एप्रिशिएट करता आनी हांव क्लॅप मारता. कित्याक हेच्या पयलीं जायते ऑफिसर येवन गेले, तांकां तेचें दूख दिश्टी पडोंक ना म्हूण डिसिशन घेवंक पावंक ना. सो हे सराक हांव क्लॅप मारून हें करता. आनी तुमच्या मिडियाकूय बीन सगळ्यांक जे तेचे म्हणजे अशे पिलर खडेगांत पिलर कशे तुमी तेच्या सपोर्टाक येयले, एक मुलो मारलो तुमी येयले. आनी बाकीचे लोक पासून मास्तर म्हटल्यार पेपर घेतलो म्हणजे एवरी डेट आहली तेन्ना वयतालो तो एटेंड करतालो आनी सगळे आपणाचे जे सपोर्ट करपाचो केलो ते. सो सगळ्यांक तुमकां जे आईक सपोर्ट केल्ल्यांक कालकांतान देव बरें करूं.